सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या विशयाचेर गोंय सद्या पेटून उठलां. सगळे कडेन बोवाळ चालू आसा, एजिटेशन चालू आसा. खास करून मडगांव आयज भरपूर मोठो बोवाळ जालो. रस्तो आडायलो. कंप्लीट पणजी टू मडगांव म्हणजे कलेक्टर ऑफिसा कडेन तो रस्तो कंप्लीट ठप्प पडला सकाळच्यान आनी शेकड्यांनी आंदोलक थंय आयल्या, शेकड्यांनी लोक आयल्या आनी ते एकूच डिमांड करता की सुभाष वेलिंगकर जांणी सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या अगेन्स्ट जी ऑब्जेक्शनेबल असो स्टेटमेंट केलो आसा ताका अरेस्ट करचो. जो पर्यंत अरेस्ट जायना तो पर्यंत आमी हालची ना अशी लोक म्हणपाक लागले आनी बाकीच्या एरियांनी वेगवेगळ्या एरियांतल्यान लोक आतां बोवाळ करपाक लागल्या. इवन पुलीस स्टेशनाचेर जावन वचून कंप्लेंट्स दिवपाक लागल्या आनी हें कालच्यान चालू आसा. गोंय सगळें अक्षरशः पेटून उठपाक लागलां आनी तातूंत भितर काल दीसभर मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर बरें रात लेट पर्यंत आंदोलन जालें आनी तातूंत भितर तांचो एक डिमांड आशिल्लो की ताचेर एफआयआर फायल करचो. फायनली लेट नायट सुभाष वेलिंगराच्या अगेन्स्ट बिचोली पुलीस स्टेशनाचेर एफआयआर फायल जालो आनी तो एफआयआर आशिल्लो सेक्शन 35(3) अंडर BNSS च्या अंडर हो एफआयआर फायल जाला आनी ताचें कारण आशिल्लें की ऑक्टोबर 1 तारखेक सुभाष वेलिंगकर हांणी बिचोली असो एक स्टेटमेंट केलो जो ऑब्जेक्शनेबल असो लोकांक दिसता आनी लोकांचे भावना हर्ट जाल्या अशें लोकांचें मत आसा म्हणून लोक चाळवल्या. ताणें म्हणलें की सेंट फ्रांसीस झेवियराची DNA करपाक जाय आनी जर तो स्पेनाचो आसा जाल्यार ताका स्पेनाक परत धाडपाचो अशे तरेचो स्टेटमेंट सुभाष वेलिंगकार हांणी केलो आनी ताजे नंतर सगळे कडेन बोवाळ जालो आनी लोक ताजे विरुद्ध आवाज काडपाक लागले आनी ताका अरेस्ट करचो अशें लोकांची मागणी जाली. कारण आनी हें फर्स्ट टायम न्ही, तर हाजे पयलीं सुभाष वेलिंगकरान अशे तरेचे स्टेटमेंट केले अशें लोकांचें मत आसा म्हणून ते तांकां चड राग आसा आनी त्या खातीर लोक उत्स्फूर्तपणान सगळे जाणटे नेणटे भुरगे सगळे रस्त्यार आयले आनी तेंच्यांनी सगळे कडेन बोवाळ केलो. खास करून मडगांव आनी सगळे रस्त्यार आडावन दवरलो. दीसभर रस्तो बंद उरलो आनी खुबशे लोकांचे हाल जाले. खास करून ऑफिसाक वचपी लोक, बाकीचीं कामां आशिल्ल्या लोकांक खूब त्रास जाले आनी तांणी फक्त एम्बुलन्सीस सोडल्यो पूण भुरग्यांक, शाळेच्या भुरग्यांक चलत वचचें पडलें आनी एक दोन बारीकशे इन्सिडंट सोडले जाल्यार तसो तो प्रोटेस्ट पिसफूल आशिल्लो. एक कडेन खंय तरी एक मोटरसायकलवाल्यान मातसो तांचे कडेन ते म्हणटा की तांचे कडेन रूड उलयलो म्हणून तांच्यांनी ताका थोडी मारपेट केली आनी तो एक इन्सिडंट सोडलो. त्या शिवाय आनी एक कोण तरी एकटो यंग भुरगो जो आपल्या बापायक मेळपाक वतालो हॉस्पिटलांत ताणें थंय मातसो बोवाळ केलो. सो ते हे दोन इन्सिडंट सोडले जाल्यार तसो हो प्रोटेस्ट पिसफूल उरलो पूण लोकांक खूब इनकन्विनियन्स जालें, लोकांचे त्रास जाले आनी हे जाता तितले बेगीन हो विशय सोडोवपाची गरज आसा. गव्हर्मेंटान इंटरफियर जावपाची गरज आसा कारण लॉ एंड ऑर्डर सांबाळपाची गव्हर्मेंटाची जबाबदारी आसा. जाता तितलो बेगीन हो ह्या विशयाचेर पट्टो घालपाक जाय आनी जर ताचेर अरेस्ट जावपाक जाय जाल्यार तो अरेस्ट करून हो विशय मिटोवपाक जाय. आतां लेटेस्ट जो आमकां तर लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मेळटा त्या प्रमाणे पुलिसांनी एक ऑफिशियल स्टेटमेंट काडला. त्या ऑफिशियल स्टेटमेंटा प्रमाणे सद्याक सुभाष वेलिंगकर हे एस्कॉन्डींग आसा. पोलीस तांकां सोदतात. खंय तांची एक टीम तयार केल्या आनी टीम सगळे कडेन वचून पोलीस तांकां सोदपाचो प्रयत्न करता तांकां अरेस्ट करपा खातीर अशे तरेचो स्टेटमेंट पुलिसां कडच्यान आयला. आनी ताच्या नंतर आनिकूय एक अशी न्यूज आयल्या की सुभाष वेलिंगकर हे एंटिसिपेटरी बेला खातीर तांणी एप्लाय केल्लें आसा. सो हाजो अर्थ असो जाता की ते आपले अरेस्ट एवॉयड करपा खातीर तांच्यांनी एंटिसिपेटरी बेल एप्लाय केलो आनी द मोमेंट तो पर्यंत ते पुलिसांक मेळपाना अशे तरेची शक्यता आसा. आनी सो आतां पळोवचें पडटलें ह्या केसी भितर फुडें कितें जाता कारण जाता तितले बेगीन हे जर